कंत्राटाचेर आशिल्ले कामगाराक कंत्राट सोंपिल्ल्यान बेरोजगार जाल्यात। कंत्राट रिन्यू जावंक नाशिल्ल्यान कामगारांचेर अन्याय जाला म्हूण स्वाती केरकार उलयल्या। आडिक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। निर्माण जाल्ली आसा। दुसरें म्हणजे त्यांचे कॉन्ट्रॅक्ट पळय आसा ते ऑलरेडी आता 31 डिसेंबराक थोड्यांचे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलेले आसा। ते कॉन्ट्रॅक्ट सोंपले, नवे कॉन्ट्रॅक्टर ते कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक तयार ना। नवे कॉन्ट्रॅक्ट आजून कॉन्ट्रॅक्ट कोणी अप्लाय केला त्याचे कॉन्ट्रॅक्ट अप्रूव जावंक ना। म्हणटकूच आता तेंची परिस्थिती आसा ती खूब बिकट आसा। थोडे जे कामगार आसा तांकां 6 म्हयने जाले तांकां पगार ना। काणकोण बी आसा ते अजून 6 म्हयने 3 म्हयने जाले भुरग्यांक पगार ना। आनी अशें आसतना ते जेई बी आसा पळय तांचो हॅरेसमेंट एक म्हणजे सुरू जाल्लो आसा तांकां। तुमी हांगा ह्या सायडीर चला त्या सायडीर चला, तांकां एक फावटी पगार ना, दुसरे फावटी ते जेई आतां तांकां सतोवपाक लागल्या। एई सांगता तुमी वचूं नाका, जेई सांगता तुमकां वचूंकूच जाय जाल्यार तुमची नांवां कॅन्सल जातलीं। म्हणून हें सगळें आतां जालां तें हें फक्त हे बीजेपी गव्हर्मेंटान हें जे पळय कामगारांचे कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम जे हाडून कामगारांचे अन्याय केले पळय ताका लागून हे कामगार आतां सफर जाता। हे जालें PWD आमच्या डिपार्टमेंटातले। काल म्हाका एनिमल हजबंड्रींतल्यान फोन आयिल्लो, थंय तशेंच कॉन्ट्रॅक्टाचेर जे भुरगे घेतल्या तांकांय तशेंच काडून उडयल्ले आसा आनी तांचो आतां कॉन्ट्रॅक्ट कोण घेना। तेणी म्हाका काल फोन करून सांगला की आमी कितें करपाचें। एकंदर गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर जे काम करपी भुरगे आसा तांची परिस्थिती सद्या बिकट आसा। ह्या सरकारान तांकां फटयल्ले आसा आनी हेच्या फुडें हे बीजेपी सरकार तांकां परत एकदां आतां सांगता तुमी आमच्या पार्टी खातीर काम करा जाल्यारूच तुमचें आमी फुडें काम करतले। हें आतां चल्लेलें आसा। म्हणून हें सगळें हेजो आमी सगळ्या गोश्टीचो आमी हेजो कामगार संघटना आनी म्हणून आमी हेजो निशेध करता आनी ह्या बीजेपी सरकारान अख्ख्या ह्या गोंयच्या कामगारांक फटोवन हे सगळे आपले दादागिरीचें राजकारण हांगा चलयल्लें आसा। सो हांव सगळ्या कडेन रिक्वेस्ट करता सगळे कामगारां कडेन की तुमी कांय भिवपाची गरज ना। कामगार संघटना आसा ती तुमच्या बरोबर सदांच आसतली आनी आमची फायट आसा ती आमकां जस्टीस मेळा मेरेन चालूच उरतली। हेंच आयचो